Number promo. आमची भाभी आमच्या मदीं आसा तेन्ना सगळ्यांकडे मागता तांच्यांनी ताळयो मारून तिचें स्वागत करचें. आतां हांव मागता शिल्पा गांवकर हांकां की तांच्यांनी पुष्पगुच्छ दिवन भाभीचें स्वागत करचें. आज आमी हांगा आमच्या कोपरा बैठकीक तुमच्या गांवांत सुर्शी गांवांत हांगा आयल्या आनी हांगा उपस्थित आमचे सरपंच शिवदास, आमचे कॅन्डिडेट नामदेव च्यारी जे आमचे पंच आसा पिसुल्या पंचायतीचे, आमची झेडपी देवयानी, अशोक, डीडी, तुमचे स्थानीक पंच प्रमोद, सगळे म्हजी भावानो भयणीनो, खूब बरें दिसता तुमच्या गांवांत परत येवपाक आनी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावपाक. कित्याक हो कार्यक्रम आमी घडोवन हाडला फक्त कारण कितें की 20 तारखेक आतां झेडपीचें इलेक्शन आसा. झेडपी म्हणल्यार जिल्हा परिशद इलेक्शन आसा आनी ताका आमी उमेदवार म्हणून आसा आमच्याच पिसुल्या पंचायतीचो झेडपी, पिसुल्या पंचायतीचो पंच आमचो नामदेव च्यारी, म्हणल्यार आमचेच पंचायतीचो एक सदस्य तो, आनी ताजें कार्य बरेपैकी कार्य केल्लें आसा ताणें इतल्या वर्सां पंच म्हणून, आनी शांत स्वभावाचो मनीस, आनी तशे भशेन पिसुल्ले सगळे लोकप्रिय आसा तो. आनी ताजे खातीर जेन्ना रिजर्व जालो हो सीट आनी पार्टीन ठरयलें की अमकेच कॅन्डिडेटाक दिवपाचें, जेन्ना आमी नांवां धाडलीं सगळ्यांची एकमत आशिल्लें की नामदेवाक तिकेट मेळची म्हणून. आनी जें तांचें कार्य तांणी केलां ह्या तीन वर्सां पंच जावन तांणी सगळ्यांनी पळयल्लें तें आनी ताची देख घेवन तांणी पार्टीन ठरयलें की ताका तिकेट मेळची. आनी जेन्ना पार्टी एक निर्णय घेता, आमची भारतीय जनता पार्टी, ताका एक कारण आसता ते निर्णय घेवपाक. कित्याक ते पळयता की बाबा जे आमी कार्य करता आमच्या मतदारसंघात ते ताजो फायदो कसो लोकां पर्यंत वचचो. आमच्यो जे कितें भारतीय जनता पार्टीच्यो ज्यो कितें स्किमी आसा, जे कितें कार्य आसा ते लोकां पर्यंत पावता की ना ही हाजी देख पार्टी घेता. म्हणजे आमी जेन्ना कार्य करता, एक आमदार जावन हांव, बाबा एक मंत्री जावन, दोगांय जाणां आमी भारतीय जनता पार्टीची आमदार, पण जे भारतीय जनता पार्टीचें काम आसा ते तुमचे कडेन पावता की ना हें तांकां कळपाक जाय. म्हणजे जी लास्ट स्कीम आसा प्रत्येक, ती गृह आधार आसूनी, लाडली लक्ष्मी आसूनी, अटल आसरा आसूनी, की ज्यो सरकारीच्यो स्किमी आसा ह्यो तुमचे कडेन पावता की ना हें तांकां कळपाक जाय. आनी तुमकां खबर आसा की असो एक मनीस नासतलो आमच्या मतदारसंघात ज्याका गृह आधार मेळना, तुमकां म्हयन्याचे पयशे येता की ना, लाडली लक्ष्मी कोणाचे आसा ते जाता की ना, जे हे सगळें आमी पर्सनली पळयता. कितलीं जाणां आमचे कडेन फॉर्मां घेवन येता की आमचे म्हयन्याचे दिव्यांगाक जावनी की ज्येश्ठ नागरिकाक जावनी 2000चे जावनी, हे सगळे पयशे कोणाचे थोडे म्हयने अटकून उरिल्ले आसता. पूण आमच्या ऑफिसांतल्यान मागीर आमी फॉलोअप घेवन पळयता की तांकां टायमार पयशे येवचे. ते ज्येश्ठ नागरिकाक आसूनी, विधवाक आसूनी की आमचे गृह आधाराचे आसूनी, सगळे हे जे सरकारी ज्यो स्किमी आसा ते आनी कोणेच खंयच्याच पार्टीन हे सुरू केल्ल्यो ना. एकच पार्टी आसा जे हे सगळे तुमचे पर्यंत हे कार्य पावयता, ती म्हणटा ती भारतीय जनता पार्टी. पूण तुमी लक्षांत दवरा, जे पयशे तुमच्या खात्यान येता ते गृह आधार आसूनी, दिव्यांगा खातीर पयशे आसूनी की ज्येश्ठ नागरिका खातीर जे 2000 येता की विधवा खातीर जे 2000 येता की तुमचे अटल आसरा खातीर तुमकां 1.5 लाख मेळटा, 3 लाख मेळटा घर बांदपाक,
हे सगळे जे पयशे आसा की लाडली लक्ष्मी चलये भुरगेक लग्न करपाक जे 1 लाख मेळटा हे सगळे खंयचीच आनी पार्टी दिना, फक्त भारतीय जनता पार्टी दिता. आनी ताज्या खातीर प्रत्येक कडेन प्रत्येक राज्यान तुमी पळयता आमी खंय खंय इलेक्शनाक वता थंय लोक सामके दोळे धांपून भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास दवरून शिक्को मारतात आनी त्या आमदाराक जिखून हाडटात, त्या लोकसभेचे इलेक्शनां आसतात त्या खासदाराक जिखून हाडटात आनी पार्टी परत सत्तेन येता. कित्याक पार्टी काम त्या तरेन करता. बेश्टेच तोंडांनी बेश्टेच राजकारण केलें म्हणून राजकारण जायना. जे आमी कार्य करता, आमी समाज सेवा करता आनी राजकारण मागीर. पयलीं आमी पळयता की बाबा लोकां पर्यंत ह्यो ज्यो आमच्यो स्किमी आसात त्यो पावता की ना, भुरग्यांक नोकऱ्यो मेळटा की ना, भुरग्यां खातीर नोकऱ्यो तयार जाता की ना, महिला खातीर संदी मेळटा की ना, जी तुमच्या कामां गांवांनी विशय आसा, उदकाचो आसूनी, लायटीचो आसूनी, रस्त्याचो आसूनी की बारीक बारीक कामां आसूनी, तुमच्या पंचायतीची बारीक बारीक कामां आसूनी, ही सगळीं आमी सोडोवपाक पावता की ना. आनी ही कशें सोडयतली, कशें सोडपाक पावतली? जेन्ना पार्टी सत्तेर आसता, जेन्ना सरकार सत्तेर आसता तेन्नाच पयशे आमचे कडेन येता आनी आमी ही सगळीं कार्य तुमचे खातीर करपाक पावता. हांव आमदार भारतीय जनता पार्टीचे, बाबा मंत्री, म्हणून आमकां जेन्ना सहकार्य आसता त्या मंत्र्याचे, म्हणून आमी जे तुमच्या रस्त्याचो विशय जावं, उदकाचो विशय जावं, रस्त्याचो विशय, हो सगळो आमी सोडोवपाक पावता आमच्या गांवागांवांत. पण प्रत्येक नागरिकाक कसलोच त्रास जावचो न्हय म्हणून त्या दृश्टीन आमी काम करता. ते सार्वजनीक कामां आसूनी, पर्सनल तुमची कितें कामां आसूनी, जे कोण भुरगो खंय नर्सिंगाक वता आनी कोण भुरगे कितें क्रिकेट लीग करता, हे करता, कल्चरल इव्हेंट करता, कोण घुमट स्पर्धा करता, कोण महिलाचे ग्रुप्स आसता, जे कितें आसता ते कशे तांकां कशें आमी हेल्प करपाक शकता त्या दृश्टीन आमी कार्य करतात. अव्वल नंबरान डिस्टिंक्शनान आमचे नामदेव च्यारीक पास करात म्हणटकच फुडले जेन्ना फायनल येतले फुडल्या वर्सा विधानसभेचे तेन्नाय बी आमकां अव्वल नंबरान डिस्टिंक्शनान तुमी परत पास करपाक शकता. म्हणून हें तुमचे कडेन एक मागणी, एक विनंती. कित्याक जे आमी भुरग्यां खातीर करपाक सोदता ते फुडल्या 7-8 म्हयन्यां भितर तुमी पळयतले की आमी करून दाखयतले. म्हणून आयज खुशी जाता की तुमच्या मदीं आयज उबो रावपाची तुमच्या फुडें संदी मेळिल्ली आसा आनी ती बाबान आनी भाभीन दिल्ली आसा. आनी ही संदी अशी आसा की तुमच्या पैकी अशे सामान्यांतल्या सामान्य मनीस जंय भाभीचे बाबाचे विचार, जंय आमी म्हणटा की मोदी सामान्याच्या सामान्यांक फुडें व्हरपाक जसो मोदीचें विजन आसा त्या प्रमाणे बाबा आनी भाभी तशेंच मोदीचे विचार आनी तेंचें जें काम आसा तें फुडें व्हरपाचो निश्चय केला. आनी म्हणून एक तुमच्या फुडें सामान्य मनीस खूब उबो केला आसा आनी त्या सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक तुमचो आधार जसो भाभीच्या फाटल्या इलेक्शनाक तुमी दिल्लो तसोच हे बी इलेक्शन तुमी नामदेव म्हणून न्हू तर हे जे तुमी वोट करतले ते वोट आसा ते बाबा आनी भाभी वयतले, कारण पार्टीचो कॅन्डिडेट आसा, हे चिन्ह आसा कमळ. आनी तेका लागून तुमी जे कितें आयज करतले त्या हेतून बाबाचे आनी भाभीचे जे कितें सत्तेंतली जी ताकद आसा ती आमकां दिसतली. आनी जेन्ना भरघोश मतां तुमी दितले आनी ही मॅसेज आसा ती मोदी पर्यंत पावपाक जाय, तेका लागून आमकां आयज एक अशें की सगळे जितले बाबाचे आनी भाभीचे कॅन्डिडेट आसा सत्तरीन ते भरघोश मतांनी येवपाक जाय. म्हणून भाभी आयज पळय तळमळटा. आयज तिका इतलें कित्याक तळमळपाक जाय आसलें तर जेन्ना बाबाचे आनी भाभीचे हात जर जेन्ना बळकट जातले तेन्ना आमचेय बी हात बळकट जातले आनी जी कामां आसा ती करपाक आमकां एक ताकद मेळटली आनी ती ताकद तुमी दिवंक शकता. तेका लागून आयज तुमच्या फुडें भाभी आनी आमचे हे सगळे भाभीचे कार्यकर्ते आसा ते तुमच्या कडेन मागता की येता त्या 20 तारखेक तुमी कमळाचेर वोट घेवन बाबाची आनी भाभीची ताकद आसा ती वाडोवपाक जाय. आनी भाभीचे जे कार्य आसा ते आमच्या सरपंचान तुमकां सांगलेलेच आसा आनी उरलेले जे कितें आसा ते भाभी तुमकां मार्गदर्शन करतली. पण आमी जेन्ना भाभी तुमच्या कडेन मदीं कांयच मागना, एक 5 वर्सांनी जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना येता आनी बाकीचे सगळे दीस आसा ते तुमच्या खातीर काम करतात. तुमी जर पळयलें जायत
भाभी चार जायसर एक एकदा ऑफिसान जेवच्या पयलीं तुमच्या खातीर काम करता जे आमी सरपंच पंच कोण कितें व्हरून दिता तुमचे समस्या आसा त्यो सोडोवपाक अशा तरेन काम करपी आयज आमकां आमदार मेळ्ळेलो आसा आनी बाबाचें मार्गदर्शन आसा त्या मार्गदर्शनाक सकयल सगळे आमी सरपंच पंच काम करता आनी म्हणून तर आयज दिसता की आयज आमच्या सत्तरीचो कायापालट जायत आसा की सगळ्या मतदारसंघात अशें एकेच कडेन न्हू तर पूर्ण सत्तरीचो कायापालट करपाचो बाबान आनी भाभी निश्चय केल्लो आसा आनी तो निश्चय जर सार्थक हेच्या फुडें आनीक जर आमचे बरे तरेन आमकां जर आमचो विकास जावपाक जाय जाल्यार तुमी 5 वर्सांनी एकदा जेन्ना आमी तुमच्या कडेन जे कितें मागता ते वोटाच्या माध्यमांतल्यान तुमी दाखोवन दिवपाक जाय अशें आमी सगळे आसाच त्या बद्दल कांयच ना पण जेन्ना वोटाच्या माध्यमांतल्यान आमी आमची सत्तरीची ताकद दाखयतले तेन्नाच बाबाचे आनी भाभीचे हात बळकट जातले आनी आमकां अशें जाय की सत्तरीन आनी कोणच असो काम करपाक शकना अशी मोदीक मॅसेज पावपाक जाय जेन्ना मोदीक ही मॅसेज पावतली तेन्ना बाबाक आनी भाभीक आमच्या हेज्या प्रमाणे की आमच्या सगळ्यांक खबर आसा की बाबाचे जर आनीक मातशी ताकद वाडली जाल्यार आमकां भरपूर सगळ्यांक मेळटलें मागीर त्यो नोकरी आसो किंवा बाकीचो विकास आसो तेका लागून आमकां काम करपाक जाय आनी आयज जे आमी वोट दितले ते पार्टीक म्हणून वोट दितले आनी पार्टीक जेन्ना आमी कमळाक वोट दितले तेन्ना भाभीक आनी बाबाक वयतले आनी भाभीक आनी बाबाक वयतले तेन्ना ते आमच्या सरकाराक वयतले आनी सरकार आमचे आयज दिल्ली आसा आनी हांगाय आसा तेका लागून आमचो विकास आसा तो फास्ट वयता आनी काम करपी आमची भाभी आसा पळय ती नॉन स्टॉप आमची काम करता कारण ती आयज तळ सगळे कडेन आयज हो गांवांनी बारीक बारीक जाग्यार आनी बारीक बारीक इश्यू घेवन काम करता तेका लागून अशा तरेचे आमदार आमकां मेळिल्ले आसा तेजो आमी फायदो घेवया आनी तेंच्या मार्गदर्शना सकयल आमी काम करुया आनी येता त्या 20 तारखेक तुमी सगळे एक वोट आमकां म्हत्वाचे आसा हे मारुया आनी आमचे जे कमळ आसा ते हांगा फुलोवया इतले सामान हांव म्हजे 2 शब्द जिल्हा पंचायत इलेक्शना निमित्त सोनशी गांवांत ही एक कोपरा बैठक आयोजीत केल्ली आसा आनी ह्या बैठकीक हांगा खास करून आमकां मार्गदर्शन करपाक आमची सगळ्यांची लाडकी आमदार दिव्या भाभी हांगा उपस्थित रावलेली आसा हांव सगळ्यां कडेन मागता की मोठ्या ताळयांनी भाभीचें आमी परत एकदा स्वागत करूं तशेंच हांगा उपस्थित आसा आमची केरी जिल्हा पंचायत सदस्य फाटली तो देवयानी गांवस आतांचे आमचे उमेदवार श्री नामदेव च्यारी आमचे जनरल सेक्रेटरी पर्ये ब्लॉकाचे श्री अशोक नायक माझे मित्र BD मोटे आणि ह्या भागाचे पंच माझे वांगडी श्री प्रमोद गावडे तसेच उपस्थित सगळे महिला बंधू भगिनी सगळ्यांक परत एकदा माझा नमस्कार सगळ्यांक खबर आसा की आता निवडणूक आसा आणि तेका लागून ह्यो बैठक्यो चालूच आसतल्यो तितून होंडा ग्रामपंचायतीची ही पहिली सुरवात आसा ती सोनशी गांवांसून जाल्ली आसा आणि ही पहिली मिटींग सोनशी आनी ओवळ्या गांवांसून सुरवात जाता आमी हांगा देवाचो आशिर्वाद घेवन मिटिंगेक सुरवात करुया भाभी आमकां बऱ्यापैकी मार्गदर्शन करतली पण हांव सांगूंक सोदता सगळ्यांक आमच्या सोनशी गांवांतल्या सगळ्या भावा भयणींक की आमी फाटलीं 3.5 वर्सां जेन्ना भाभी आमकां आमदार म्हणून मेवळी आमचे पर्या मतदारसंघाची जेन्ना भाभी आमदार जाली तेन्ना खंय तरी आमचो पर्ये मतदारसंघाचो चेहरोच बदललो म्हणजे असो कित्येक तरेचो विकास प्रत्येक बाबतीन आमी पळयता सगळ्या मतदारसंघाचो हर तरेचो विकास भाभीच्या माध्यमांतसून जाता आमी पळयता व्हणा आमचो गांव शहर कशें जावपाक लागला व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स आमच्या व्हणान जाले बरे बरे अशे आनी सगळे तरेचे डेव्हलपमेंट रोडाचे म्हण आमची होंडा नारायणनगर क्रिमेटोरियम पोस्टवाडा हांगा बऱ्यापैकी फुटसाल ग्राउंड जिमनेसियम नारायणनगर एक बऱ्यापैकी चिल्ड्रन्स पार्क होणा बाजारान बऱ्यापैकी मार्केट कॉम्प्लेक्स जाता आनी होणा भागाचे ब्युटिफिकेशन जाता एक बऱ्यापैकी रस्तो जातलो व्हडलो आनी सुंदर अशें शहर कशें दिसतलें आमचें होणा भाग हो फक्त कित्याक लागून जाता तर आमचे भाभीक लागून भाभीच्या प्रयत्नाक लागून भाभीन केल्ल्या कामाक लागून हांवें सांगलें कशें जाता की जेन्ना ही फाटलीं 3.5 वर्सां आमी पळयता भाभी कशी आमच्या मतदारसंघाक तळमळटा विकास करपाक तळमळटा
हो जालो सार्वजनीक विकास. त्याचप्रमाणे भाभी प्रत्येक मनशाचो इंडिव्हिज्युअल विकास ती करता. कोणाची कितें अडचण आसा, कोणाची घर दुरुस्ती, कोणाचें आनी कितें, कोण बरो ना, कोणाक शिक्षणाक मदत, अशी कसली बीन मदत अशी भाभी कितलीशी एप्लिकेशनां येता आनी प्रत्येक एप्लिकेशन भाभी बसून अभ्यास करून प्रत्येकाची समस्या सोडयता. अशें हर तरेचे डेव्हलपमेंट, प्रत्येकाचे इंडिव्हिज्युअल डेव्हलपमेंट जाता. देवळांची दुरुस्ती जाता, घरांची. फाटले तुमकां खबर आसतलें, फाटल्या 2 वर्सांक आमच्या होणा भागांत पावसान वादळ जालें, कितलीशीं घरां मोडलीं. पण त्या टायमार अशें जालें की तांकां घरां तेंची मोडली सुद्दां म्हणून कळोंक ना. आमी रातचोच भाभीक कॉल केलो 4 सुमार असो. भाभीन कॉल रिसीव केलो, चवकशी केली आनी दुसरे दीस सकाळीं 8 भाभीचे इंजिनियर, भाभीचे काम करपी गवणे, कार्पेंटर सगळे थंय हजर. आनी 2 दिसां भितर जी उडोवन गेल्ली छप्परां आसली घरांची, पत्रे फुटलेले, घरां कोसळ्ळी, 2-3 दिसां भितर घरां रेडी. त्या लोकांक हें सुद्दां भाभीन कळोंक दिवंक ना की ते बेघर जाले म्हणून, तेंची घरां मोडली म्हणून. अशी सुद्दां तांकां परिस्थिती येवपाक दिवंक ना. अशी भाभी प्रत्येक मनशाचो आपलो परिवार म्हणून विकास करता. प्रत्येक मनशाचे आपुलकेन आपलेपणान अशें काम करता आनी तिका दिसता की आपल्या लोकांचे त्रास हे आपले त्रास म्हणून. सदांच तिका आपयता. फक्त ह्याच विचारान ती तळमळीत आसता की कितें करपाक जाय हांगा, फाल्यां खंय कितें करपाक जाय, व्होणा कितें करूंक जाय, सोनशी कितें, ओवळ्या कितें, सोलयां कितें, पोस्तार कितें, हेच विचार आसता. अशे तरेची आमकां आमदार मेवल्ली आसा. आमी खूब भाग्यवान लोक आसा अशी आमदार आमकां मेळप म्हणून. आनी आज ती हे विकास करता करता ही झेडपी निवडणूक येयल्ल्या कारणान भाभी आपलो आज उमेदवार घेवन आमचे कडेन येयल्ली आसा. आज ती आमचे कडेन कितें तरी मागतली आनी तें भाभी आमी दिवपाक जाय. भाभी जी आमकां कितें सांगतली तें बरे भाशेन आयकून घेवन भाभीच्या मार्गदर्शनाचेर आमी वचपाक जाय. म्हाका तरी दिसता की आमी प्रत्येकान भाभी सारकी मनीस आमकां मेळपाक नशीब जाय म्हणून भाभी सांगतात तेंच आयकपाक जाय. आज भाभीन जो उमेदवार दिल्लो आसा त्या उमेदवाराच्या फाटल्यान आमी भाभीक म्हणून मत करून ताका करपाक जाय. फाटलीं 10 वर्सां आमी पळयता आमकां वाडकर भाऊ उमेदवार आसलो, एकवड वहिनी आनी मागीर वाडकर भाऊ. तेंच्यांनी बेस्ट काम केल्लें. भाभीच्या आनी बाबाच्या मार्गदर्शनाचेर तेणी प्रत्येक गांवांत योग्य रित्या विकास केल्लो आनी जो कितें फंड्स येता झेडपीचो तो जाय त्या भागात तसो तेणी वांटून घालून खंयच फंड तेणी म्हणजे असो रिटर्न वयता असो करूंक ना. सगळो फंड वापर केलो. तसोच हे फावट ओबीसी येयल्ल्या कारणान भाभीन आमकां नामदेव च्यारी हो आमचो कुमारखंड गांवचो पिसुल्ल्या पंचायतीचो पंच हेका उमेदवार म्हणून आमकां दिल्लो आसा. तो भारतीय जनता पक्षाच्या निवडणुकेर भाभीन आनी बाबान आमकां हो उमेदवार दिल्लो आसा. जशें आमकां भाभी आनी बाबा तशेंच आमकां नामदेव आसतले, कित्याक तो भाभीचो उमेदवार, बाबाचो उमेदवार. आनी ताका तीच लीड जशी आमी फाटले फावट भाभीक दिल्ली तशीच लीड आमी ताका दिवन भोवमतान निवडून हाडपाक जाय. जाल्यारूच आमी खंय तरी आमी पात्र ठरतले भाभीच्या विश्वासार, बाबाच्या विश्वासार. जो विश्वास भाभी आनी बाबा आमचेर लोकांचेर दाखयता आनी आमची कामां करतात त्या विश्वासाक जर आमी पात्र जावपाक जाय जाल्यार आज आमी तांकां वन सायडेड वोटींग दिवंक जाय. भरघोस म्हणजे अशें की कोणीच हेवटेन तेवटेन मत मारपाक जायना. आमचो एकूच उमेदवार तो बिनविरोध कसोच दिसपाक जाय. जो कोण दुसरो उमेदवार उबो करता ताका दिसपाक जाय आमी आनी ओगी केलो हो उमेदवार, बेश्टो हेका उबो केलो म्हणून इतर पक्षांक दिसूंक जाय. त्या प्रमाणे आमचें मतदान एक तर्फी जावपाक जाय. आनी सामकी ही जी मतपेटी आसतली सोनशी गांवची ती फक्त कमळाचेर आनी आमच्या नामदेव च्यारी बाबाक आनी भाभीक म्हणून आमी दिवपाक जाय. चड उलयना आमकां भाभी मार्गदर्शन करतली. म्हाका 2 शब्द उलोवंक दिले म्हणून हांव धन्यवाद म्हणटा. भरपूर मतांनी वोट करून निवडून हाडपाची आमची तयारी आसतली. तेन्ना सगळ्यांनी 20 तारखेक भरपूर